This is a very sensitive issue. आणि म्हाका दिसता गेले ते जायते आमगेल्या जे सेशनाक सगळे आमदार विचारपा सोदताले. Speaker sir, sorry, there is anxiety among the parents about lack of implementation of NEP and the lack of communication that ought to have happened. The education department should have conducted proper dialogue with all the stakeholders, including parents, and given them confidence. Speaker sir, the department should have done the following. Clear communication from policymakers is crucial. Engaging stakeholders in dialogue to address the concerns and build confidence. Speaker sir, I am given a reply dila, that the State Institute of Education and Training was upgraded to State Council of Education Research and Training and SCERT in 2006. The reply also states that various committees were constituted, consultation meetings with all the stakeholders were held, teacher training programs were conducted, and additional teachers are given to the schools. I have a reply which states that secondary stage teachers will be given training from 15 July to 30th July 2024, and foundational stage teachers will be trained in August 2024. My specific question: what is the exact nature of training given to the teachers, and whether the duration of the training is enough for the teachers to understand an academic subject like national education policy? Speaker sir, हांव मातशें उत्तर ताका डिटेलानूच दिता. कित्याक सांग पळोवया, सगळ्यात पयलीं तेणी NEP 2020 हाज्या बद्दल देर इज अ लॅक ऑफ अवेरनेस हें ताणें म्हटलें. NEP 2020 ही 21व्या शतका खातीर आशिल्ली एड्युकेशन पॉलिसी 40 वर्सांच्या उपरांत भुरग्यांचें भविश्य 21व्या शतकांत कशें आसचें हाज्या खातीर 40 वर्सांनी ही पॉलिसी आयली. आमी खरें म्हणल्यार ताका एप्रिसिएटूय करपाक जाय आनी त्याच पद्दतीन पुराय देशभर एड्युकेशन पॉलिसीचें कामूय सुरू आसा. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता, कारण एड्युकेशन पॉलिसीचें काम पुराय देशांत आमच्या स्टेटीचें 1 नंबर आसा. हें फक्त हांव म्हणना, हें सेंट्रल एड्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा. आनी टायम टू टायम जेन्ना ह्यो मिटिंगो एटेंड जाता तेन्ना हांवें स्वता 3 फावटी बींग अ एड्युकेशन मिनिस्टर ही मिटींग एटेंड केल्या. आनी बींग द सेंट्रल एड्युकेशन मिनिस्टर हॅव एप्रिसिएटेड फॉर दीस, नॉट फॉर मी, फॉर माय एंटायर टीम. हांव तुका तेजेर थोडक्यात आनी सामकें तुका हांव म्हणजे तरी सामकें थोडक्यात जें आहा पळय न्ही तें उत्तर दिता. पयल्यान पयलीं हेजो टास्क फोर्स जो आसा पळय न्ही 2020 जेन्ना डिक्लेअर जाली तेन्नाच आमी टास्क फोर्स काडलो. आनी टास्क फोर्साच्या अंडर बींग अ एड्युकेशनिस्ट बाब सुभाष शिरोडकर ताचे स्वताचे बाय प्रोफेशन टीचर आनी बींग अ एड्युकेशनिस्ट ताका अपॉयंट केलो आनी ताज्या अंडर ती कमिटी फॉर्म जाली. ताज्या उपरांत आमी ट्रेनींग एंड ओरिएंटेशन जे आहा पळय न्ही मास्टर ट्रेनर 94 मास्टर ट्रेनर डिसायड केले आनी तेंच्यांनी पुराय राज्यांत तांकां ट्रेनींग दिवपाक सुरवात केली. इन्क्लुडींग 5 डेजचो 5 दिसाचो ट्रेनींग प्रोग्राम आसल्यो, इन्क्लुडींग द 3000 अंगणवाडी टिचर्स. म्हणजे आमचे प्रायमरीचे टिचरांक केलेत, बट 3000 अंगणवाडीच्या टिचरांकूय आमी ट्रेनींग दिल्यो. आनी जेणे करून तांकां एक्झॅक्टली फावंडेशन कोर्स म्हटल्यार कितें हो तांकां सगळ्यांक कळचो म्हणून हेतूंतल्यान आमी फायनलायज केलें. आमी ताजेर वर्कशॉप घेतले वीच इज अ टॉय बेज पॅडगॉजी, म्हणजे पॉपेट्स जी तयार करता पळय न्ही तेजो तांकां वर्कशॉप सुद्दां तांकां एटेंड करपा खातीर घेतले. पार्ट 2 आमी करिकुलम जो आसा वीच इज अंडर द SCERT ताजो फायनलायज केलो. आनी वॉट करिकुलम तर टिचरांक गायड, म्हणजे फावंडेशन कोर्साचेर भुरग्यांक पुस्तकांनी टिचरांनी कितें शिकोवचें इट इज इन इंग्लीश आनी परत इन लोकल लँग्वेज इन मराठी आनी कोंकणी तें आमी तयार केलें. ताज्या खातीर परत आसा तसो आमी ऑनलायन प्रोसेस विथ द परमिशन ऑफ द रिकग्नेशन इट इज एन गुरुकूल विश्व हो ऑनलायन प्रोसेस तांकां सुरू करून टायम टू टायम तांच्या कडल्यान आमी जो आसा पळय न्ही हाजो अपडेट घेतलो. दीस इज अ वन फॉर द फावंडेशन कोर्स. सगळ्या जाणांक आमी फावंडेशन कोर्स जो आसा पळय न्ही हो सुरू करचो म्हणून सांगलो. सगळ्या जाणांनी आतां पर्यंत जवळपास 720 जाणांनी ताजेर परमिशनूय मागलां आनी तांच्यांनी आपलो फावंडेशन कोर्स जो आहा तो चालू केला. फावंडेशन कोर्स चालू करता आसतना आमी आमच्या गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलाकूय सांगलां की तुमी प्री प्रायमरीज जी आसा पळय न्ही सुरू करा. आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सुरू केली. ताका जेका इनिशियल स्टेजीचेर जो सिलेबस फॉर द टिचर्स जो दिवपाक जाय ताजी बुक्स फॉर द फावंडेशन आनी फॉर म्हणजे KG1 जेका आमी म्हणटाले इन फ्युचर ती बुक्स ही सगळ्या टिचर्सांक दिली. दॅट इज बुक्स इज नॉट फॉर द स्टुडंट्स बट फॉर द टिचर्स.
सेकंड फेजींतल्यान हांव जें सांगता पळय न्ही म्हणजे आमी एट द हायर एड्युकेशन लेवल म्हणजे हांव तुका 9थाचेर मागीर येता हायर एड्युकेशन लेवलाचेर सुद्दां ताजेर आमी मल्टी डिसिप्लिनरी एड्युकेशन जें आसा पळय तें सुरवात केलें. इट इज एडॉप्शन ऑफ द इकॉनॉमीक बँक क्रेडीट हें केलें. एडॉप्शन ऑफ द मल्टिपल एंट्री एंड एक्झीट हें केलें. इट इज एन मागीर आमी NHEQF एंड करिकुलम फॉर द क्रेडीट फ्रेमवर्क फॉर्म केलो. ODL एंड ऑनलायन प्रोग्राम सुरवात केले. डिजिटल नोडल सेंटर फॉर द मूक आनी स्वयं हे प्लॅटफॉर्म काडले. इंटर्नशीप आनी एप्रेंटिशीप हें केलें. आनी एल्युमिनाय कनेक्ट, इंडस्ट्री कनेक्ट, रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट सेल, एकाडॉमीक रिसर्च सेल, ऑफिस ताज्या उपरांत रँकींग एक्सिलन्स म्हणजेच हे हायर एड्युकेशनाचेर केलें. हांव तितूरय डिटेल वचना, तुका जाय जाल्यार विचार. आनी फक्त 9th स्टँडर्डाचेर आमी अंदूच्यान जो आसा पळय न्ही तो इंट्रोड्यूस केलो. हें सांगता आसतना टिचींग मेथडॉलॉजी आनी तातूंतल्यो एसेसमेंट पॅटर्न आनी हितूर फक्त एक गजाल जी गोवा स्टेटीन स्पेशली वीच इज केल्या which is an Goa State School Standard Assessment and Accreditation Authority GSSAA आणि GSCOF हे जे दोन आसा बाकीच्या खंयच्याच स्टेटींनी ही ऑथॉरिटी फॉर्म करूंक ना. ह्यो फक्त गोंयांत केल्या. इतक्या बऱ्या पद्दतीचें काम आनी तुवें लास्ट जें म्हटलें पळय न्ही लोकांक खबर ना म्हणून PTA कडेन वेगळ्यो मिटिंग्स घेतल्यो आनी म्हाजें पुराय फर्स्ट टायम सेक्रेटरी ऑफ एड्युकेशन हो तालुका लेवलाचेर वचून ताणें मॅनेजमेंटा कडेन टिचर्सां कडेन डायरेक्टली डायलॉग्स केले आनी तांकां जर न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचो आजुनूय कितें प्रॉब्लेम्स आसत जाल्यार आमी त्या लेवलाचेर म्हणजे म्हाका दिसता फुडल्या आठवड्याच्या भितर सगळ्या तालुक्यांतल्यो मिटिंगो ज्यो आसा पळय न्ही त्यो कंप्लीट जातल्यो. इतक्या बऱ्या पद्दतीचें इम्प्लिमेंटेशन आमी सुरवात केलां.